दिनवाशी कर्जान उपकारी मोनान दुनिया तुका भेटूचे बलिदान हे मोगाचे बापा तुझ्या भुरग्यांचे दिनवाशी कर्जान उपकारी मोनान दुनिया तुका भेटूचे सौम्या तुझी स्तुती करता त्रिएक देवाक वंदिता तुरतुरेच्या नादान गीता संगीता महिमा दिवा करता बलिदान हे मोगाचे बापा तुझ्या भुरग्यांचे दिनवाशी कर्जान उपकारी मोनान दुनिया तुका भेटूचे. या मिसाची सभा अर्गमी सौदिता जास्लिन क्रास्ता तशेंच सरकमी सौदिता मेलिशा आनी मॅक्सन लोबो या ते सभापासून फिरकस्कूट माझ्या ते सभापासून या मिसाच्या बलिदाना वेळा आम्ही मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्यानो आज आम्ही एक कुटुंब जाऊन या एवकारिस्ताच्या मेजाबावरी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती संसारी वादळामध्ये सोम्याचेर दिश्टकांचो उलो दिता. भारतीय कथोलिक पै सभा आज युवजनोत्सव आयतार संभ्रमता. युवजन पै सभेचे वर्ते दायज आज युवजनोत्सव आयतार संभ्रमतना तांचे थंय आमचे मिसाव आनी आमची जबाबदारी वळखून तांचे खातीर वावरूंक तांकां क्रिस्ती मोगान वाडोवंक देव आमकां आदार दिवन दिवन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो आनी मोगाच्या भुरग्यानो सद्या काळाचो एकनिसावो आयतार आज आमी संभ्रमता. तशेंच आज युवा जणांचो आयतार म्हणून आमी संभ्रमता. विशेष रितीन आमच्या फिरगजींतल्या सर युवा जणां बसत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागोवंक उडास दवरया. तशेंच आज पयले फावटी कुमगारा मारिफात जेजूक आपल्या काळजांत सेवता जास्लिन क्रास्ता हे भुरगे बसत आमी मागया. गूण वाडटा तशेंच बऱ्या गुणांनी वाडोवंक तशेंच जेजूच्या मोगान वाडोवंक सरस्वो देव ताका आशिर्वाद दिवन दी म्हूण आमी मागया. या पवित्र रितीन पावते परवंट घेवच्या खातीर देवाच्या कुशीक आड वचून आमी आदारलेले आसा पातकाचो आमी उडास काडया. देवा लागचे बक्षणे मागया.
आमच्या पदकाची दुग्धन सांगत आम्ही म्हणया हांव पदकी सर पदता देवा आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडार विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत भगिवन सदां संवकार मरी सगळ्या आदिदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरीसपरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेच पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवीदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोल वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया जेजू ख्रिस्त बापाच्या एकल्यास सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात पोचलाय आमचे माने मानून घे की त्या पवित्र ज्ञासागाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा बापा म्हणूलो मारूक आमी धैर्य घेता तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय ह्या स्मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक बर आनी अशें तुवें बसयलेलें दायज आमी जोडिशें कर हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना सर्वेस्परा उजेर दोंगरार उबो राव रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप रात सरचे खातीर एलिया होरेब दोंगरार पावलेल्या वेळार एक बुयारान भितर सरलो सर्वेस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरून गेलो सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपाचो चुरो केलो पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यान नातलो जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली पूण सर्वेस्पर भुंयकांपी ती नातलो भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यांत नातलो उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो
हो ऐकतच ताणें दगल्यान आपले तोंड तांपले आनी भायर सरून तो बियारान भितर सरचे कडेन रावलो. देवाचे उतर हे तुझी काकूळ तांकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. तुझी काकूळ तांकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. तुझी काकूळ तांकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. तुझी काकूळ तांकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. तुझी काकूळ तांकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. दुसरें वाचप सा पावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचो भक्त हांव सत उलयतां, पोट मारिना. पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्लें म्हजें अंतस्करण हांव सांगतां, तें खरें म्हणून रुजवात दितां. म्हाका आसा एक व्हड कंत आनी म्हजें काळीज तांबण्यातल्या दुखीन भरलां. म्हज्या भावाच्या म्हणजे रक्तमासा प्रमाणे म्हजे संबंधी आसल्याच्या फायद्याक पडचें जाल्यार हांव सुदैवाचो सिराप पडलेलो आनी क्रिस्त तावन वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यारय व्हड न्हय आसलें. इस्रायल कुळयेचीं तीं देवान तांकां आपली भुरगींकारां घेतिल्लीं आनी आपली महिमा उगडलेली. तांचे लागीं करार केल्लें नियमशास्त्र आनी आराधनेच्यो रिती दिल्ल्यो आनी बसवण्यो केल्ल्यो. ती सगळी धर्म प्रजांची संतती आनी क्रिस्त मनशा सैबान तांचे कुळयेचो. समेस्तां वयर राज करतल्या देवाक जावं होगळा सदां काळ. आमेन. देवाचें उतर हें. Alleluia, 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 Alleluia. 하분소 지wo문도 승인땅 대음로로
हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचा सोवे असो. मातेवा प्रमाणे शुभ वर्तमान. मैमान तुका येसुमया. उपरांत जेसूनो शिसांक दोनी चडाशें आनी आपणा फुडें पलतडी वचचें ताकीद दिवन लोकांक दंड सोडलें. लोकांक दंड जातच तो एकलोच मागणें करूंक म्हणून दोंगरार गेलो. काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो. हेणें दोन धडी थावन सुमार पयस पावल्ली, पूण वारें विरोध वाडटालें देखून लारांक ती वयर सकला जावंक पावली. फांत्याची 3 वरां उतरलेलीं जातीत. जेजू उदकाचेर चलोन ताचे सशी आयलो. उदकाचेर तो चलोन येतालो ते पळोवन ते गबारले आनी ते इतले गबारले की ते मेल्ले म्हणून तांणी बियान बोप मारली. पूण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवर म्हणालो, धैर्य घेया, हांवूच तो, भिये नाकात. तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोम्या, तूंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान वयर सरूंक फरमाय. ये म्हणालो जेजू ताका. तो पेद्रू दोनी वयलो देंवन जेजू सरशी वचूंक उदकाचेर चलोवंक लागलो. पूण वारें जोरान वळटालें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोम्या, म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोप मारली. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उण्या बोवाडताच्या, कित्याक तूं दुबावलोय? उपरांत ते दोनी चडतस वारें रावलें. तो दोनीर आशिल्ले जेजूच्या पांयांक पडोन म्हणालें, निजायकी देवाचो पूत तूं. देवाचे उदार हे वगनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भाव भयणीनो आनी मोगाच्या भुरग्यानो, सांज जुआंव पॉल दुसरो आदलो पापसेब, ताचें आदलें नांव कॅरोल. ताचें जिवीत कश्टांचें, पंतावनाचें, सलवणाचें जावन आसलें. तो 9 वर्सांचो आसतना ताची आवय अंतरली. उपरांत भाव आनी बापूय तो तरणाटे आसतना अंतरले. अशें आपल्या कुटुंबादारांक होगडावन तो एकसुरो जाता, निराशेन बुडटा. पूण देवाचेर विश्वास सांडिना. देवाचेर दवरलेल्या घट बोवाडता वरवीं तो बळ अदीक जाता. आनी 1980 आनी 26 संवसाराच्या चड युवा जाणांक सांगता हाडचे खातीर एक कार्य मांडून हाडटा. आनी तरणाट्यांक उलो दिवन तो म्हणटा, युवा जाणांनो, भिये नाकात. सोम्याक तुमच्या काळजाची दारां उगडा. युवा जाणांनो, भिये नाकात. सोम्याक तुमच्या काळजाची दारां उगडा. अशें एक बरोसो दिवचो संदेश दिवन बरोवशाची किर्ण जावन असो एक सांत आमच्या पवित्र सभेंत उदेता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जिवितांत कश्ट, सलवणी येत आसतना फुडें कशें मुखार वचचें म्हूण कळनातल्या वेळार जिणयेंत विविध रितीचे समस्या येत आसतना, ह्या कितें पिडा आमकां, मारेकार पिडा आमकां दोस्त आसतना जायते फावटी त्या पेद्रो बरी आमी म्हणचे आसा, देवा एकपुटी ह्या कश्टांतले म्हाका निवार, म्हाका बरें कर. आनी आमची हर एकल्याची एक आशा, आमी मागले कुडले आमकां मेळत जाय. आमी मागले कुडले आमचे सगळे कश्ट परिहार जायचे. कित्याक देव म्हजी मागणी आयकना, कित्याक देव वगेत आसा, असली सवालां जायते फावटी आमच्या जिवितांत उदेतात. पूण मस्तपटी हें एक देवाचें योजन म्हणलें आमी तें स्विकार करूंक आमी जायते फावटी विसरता. देवाचें योजन म्हणलें आसा आनी त्या देवाच्या योजनांत देव आमचे सांगता आसा, तें आमी उडास दवरूंक जाय. देखून क्रिस्मसाच्या दिसांनी आमी एक गीत गाता, आयकलां जावं जायते फावटी तुमी. जिणयेच्या कश्टा वेळार
दोळ्यांनी भरतात दुका सुखानी दूख रचतलो तोच सांभाळता सदा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्यंत लागीं साव तुज्या कितल्या पुरबायची उतरां वय कश्ट दूख येत आसतना थोडे पटी इल्लीशी निराशा जाता वय पूण तरीकी आमी कंगाल जावचे न्ही निराश जावचे न्ही कित्याक पोंत पर्यंत आमकां सांबाळटलो आमचो देव आमचे बोगलेक आसा देखून कश्टाची वादळ आमच्या जिवितांत येत आसतना आमी सदांच आमची दिश्ट देवाचेर धरूंक जाय मोगाच्या भाव भयणींचे पयलें वाचप रायांच्या पुस्तकांतलें इस्रायल पोरचा एका निजा देव थावन पयस वचून बाल देवाक आराधन करूंक सुरू केल्ल्या वेळार थंयसर एलिया प्रवादी त्या लोकां मदें आसलो आहाब म्हणलो राय थंयसर राजवटकी सुरू नासलो आनी ताची बायल जेजेबेल एक देवाचेर पातयेनी नातल्ली एक स्त्री दुसऱ्या गांवांत तो लग्न करणं तिका हाडिल्लें आनी ही तिच्या गांवांत आराधन करनासल्या बाल देवाची पुजा करूंक आराधन करूंक हांगा सुरू करता ह्या गांवांत इस्रायलांत आनी हे बाल देवाचें आराधन करचे खातीर जायते ह्या जागांक नेमता आनी अशें जायते लोक निजा देवाक सांडून खऱ्या देवाक सांडून त्या बाल देवाचें आराधन करूंक लागलो आनी ह्या वेळार आसलो एलिया प्रवादी आनी हो हे विरोध करता आनी सकट लोकांक परत एका निजा देवा थंय हाडूंक प्रयत्न करता आनीक ते ह्या जेजेबेल राणयेन कितें ह्या जागांक नेमल्लें ताका सगळ्यांक तो संहार करता आनी ह्या वेळार ती जेजेबेल राणी रागान पेटता आनीक ह्या एलिया प्रवादीक जिवेशी मारूंक म्हणून जण दान जिवेशी मारूंक सोदता आनी ह्या वेळार एलिया प्रवादीक कितें करूचें कळोवंक ना आनीक देखून आपलो जीव राखचे खातीर होरेबू पर्वताक तो चडटा आनी थंयसर एका माट्यांत लिपोवन रावता देव म्हज्या सांगात आसतलो म्हूण चिंतलें ताणें आनीक त्या वेळार देवान म्हळें होरेबू पर्वताचेर उबो राव हांव थंयसर तुका भेटतां आनी थंयसर सरेस्पोर येता आसतना पयलें थंयसर जड वारें वळोंक लागलें आनी ह्या जड वाऱ्यांत थंयसर देव ताका दिश्टी पडोवंक ना उपरांत भुंयकांपणी जाता एलिया प्रवादी चिंतूंक लागलो ह्या भुंयकांपणेंत पूण देव म्हाका दिश्टी पडटलो पूण ना उपरांत थंयसर उसो दिश्टी पडटा त्या उज्यान पूण देव दिश्टी पडटलो पूण थंयसरी देव ताका दिश्टी पडोवंक ना उपरांत एक हळू वारें वाळोवंक सुरू जाता प्रशांत वारें वाळोवंक सुरू जाता त्या वाऱ्यांत देव ताका दिश्टी पडटा ताका धैर्य दिता परत ताच्या मिसावाक धाडटा आनी अशें मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवातान व्हड व्हड अजाप आशेता वय पूण देव ल्हान संगती मारिफात आमकां ताचें हजारपण दाखयता आज हें भुरगें हांगासर पयले फावटी पयलो कुंभार जेवता देव ल्हान जाता ल्हानशा उंड्या मारिफात कितें दुसरें कितेंय संगत जेजून विसयत आसली पूण जेजून विसले आमी सदांच सेवचो तो उंडो आनी त्या उंड्या मारिफात आमच्या काळजांत येता आनी आमकां आशिर्वादांनी भरता पळया ल्हान संगते आमी आशेवची व्हड अजापां करीत जाय देवान ना ल्हान संगती मारिफात देव हांव आसा तुजे सांगता तुजे बोगलेक आसा अशें म्हणून देव दाखोवन दिता तशेंच आयच्या वाज्यालांत आमी पळयता जेजू एका बरे विंगड जाग्यार मागण्यार आसलो आनी तो शिसांक धाडटा गलिल्या सरोवराच्या पलतडीक आनी कित्याक म्हळ्यार उंड्या मासलेचें तें अजाप केल्या उपरांत लोक जेजूक राय करूंक चिंती लागलो आनी जेजूक हें नाका आसलें देखून तो एक बरे विंगड जाग्याक वता बापा लागीं मागच्या खातीर आनी शिसांक तो पलतडी धाडटा आनी अशें हे शिस ह्या ताचे आपोस्तल त्या दोनीचेर पयण करता आसतना एकाच ते वारें वादळ उठोवंक सुरू जाता दोन वयर सकला जावंक सुरू जाता आनी जेजू कळटा म्हजे शिस म्हजे फाटल्या उदार कश्टार आसात
देखून जेजूचे थंयसर उदकाचेर सोलोन येता आपल्या शिसांक राखचे खातीर, पूण शिसांक कळोवंक ना. एका कुशीन भियेल्ले वाऱ्या वादळांत आमी आतां बुडताव कोणा म्हणून, आनी एका कुशीन जेजू उदकाचेर सोलोन येता. खंयच्याय मनशाक उदकाचेर चलोवंक साध्य, जेजू फकत देव जाल्लो जाल्ल्यान तो चलोवंक शकलो. आनीक आपलें देवपण कितें म्हणलें थंयसर शिसांक तो परगट करता. शिसांक तो कळोवंक ना, शिसांनी चिंतलें की मेल्लें आसतलें, पूण जेजू म्हणटा धैर्य घेया, भिये नाकात, हांवूच तो, हांव आसा तुमच्या सांगाता. आनी पेद्रून कितें म्हळें, सोम्या तो तूं जाल्यार म्हाकाय उदकाचेर चलोवंक फरमाय. आनी जेजून म्हळें, जेजू देवपणाची सकत मनशा सांगाता वांटून घेता पेद्रू लागीं जेजू, आनी म्हणटा ये चलोन ये, भिये नाका. पूण थोड्याच वेळान पेद्रू भियेलो. ते जेजूच्या सक्तीच्या की चड आनी एक विरोध सकत आसा प्रकृतीची, ती सकत चड बळ अदीक म्हूण तो चिंता, आनीक त्या सक्तीचेर तो चड भियेता, पातयेता, आनीक तो बुडोवंक लागता. जर तर तो जेजूच्या सक्तीचेर, जेजूचेर संपूर्ण विश्वास दवरलो चल्लो जाल्यार तो बुडतो नातल्लो. देखून जेजू म्हळ्यार उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं भियेलोय, हांव आसा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत केदाळाय वारे वादळां येतातच, ते खंडीत सुकोवंक असाध्य. जावं बरो आमच्या ह्या जाखी बेसांत, धार्मीक बेसांत, जावं बरो कुटुंबा जिवितांत केदाळ आमचे कुटुंब कशें रावता सांगूंक असाध्य. वारे वादळां येतात, पूण जायते पवणी आमी आमच्या सक्तीचेर आमी पातयेता. म्हाका जायते शिकाप आसा, भियोवची गरज ना, म्हाका जाणवाय आसा, हांवें जोडिल्लो दुडू आसा, आस्त आसा, देखून आमी भियोवची गरज ना. अशें जायते फावटी आमी चिंतला तर आमी खंयी पेद्रू बुडीस आमी बुडता. आमच्या सक्तीचेर केदाळ आमी पातयेता, आमी बुडता. देवाची आपा करता आमच्या जिवितांत, पूण खंयच्या रितीन करता आमकां कळीत ना. ल्हान ल्हान संगती मारिपात, साद्या मनशां मारिपात देव आमचे थंय येता आनी आमकां धैर्य दिता, बुडोवंक सोडिना. पूण जायते फावटी आमी देवाच्या सक्तीचेर पातयेच्या बदलाक म्हजे लागीं आसलेल्या सक्तीचेर आमी चड पातयेता, बोबार्थ दवरता, थंय आमी बुडता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या लागीं आसलेली आस्त, आमची शिकाप आमकां संपूर्ण रितीन आमकां बचाव करता म्हूण सांगूंक असाध्य. तुमी जाणात पोर कितें घडलें मुदरांगडींत. एका तरणाट्याक जिवेशी मारलें. कोट्याधिपती जाय तितलो दुडू आसा, कितलीं बसां आसा ताचे लागीं, सकल तराचे सवलत्यो ताचे लागीं आसात. कोरडांनी दुडू आसलो, बरें घर बार सकड आसलें, सकड आसूं तो मालाक. पूण एक दोग ते जाण आयले, एकत घडये जुशी मारले. पळया खंय गेले दुडू, दुडू बचाव करूंक शकलो की ना, आमची सकत कितेंच न्हय. आमचो सगळो भावार्थ मोगाच्या भाव भयणीनो त्या सरेस्पर देवा लागीं आमी दवरूंक आसा. केदाळा त्या देवाचेर आमी भावार्थ दवरता, खंडीस आमी चलवोंचें ना. देखून पेद्रू बरी आमी देवाक उलो मारया, सोम्या आमकां बचाव कर, आमकां राख. आमीन. जेजून म्हणा मागा आनी तुमी घेतल्यात. ह्या जेजूच्या उतराचेर भरवोसो दवर. सर आमची प्रार्थना सरेस्पर देवाक आतां आमी पेटोवया. बाप्पा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुझं मोग युवजनातही वांटूंक आणि तू तांचे संगत सदा आसाय म्हणल्या बरवशान परच्या तांकां कृपेन बोर म्हूण मागता. जबाब, बाप्पा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकारभार चलोवच्यांनी युवजनांच्या बऱ्या फुडारा खातीर निस्वार्थीपूर्ण वावर करूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिडेस्त आसखत युवजनांनी तशेंच हेरांनी तुझ्या गुण खर्च्या सक्तीचो अनुभव करूंक तांकां तुझ्या बेसावांनी बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सबार सपनांनी भरलेले युवजन भावार्थाच्या स्पिरितान मुखार वसव, तुझ्या पुता जेजूचे वाटेन चलोव सांगात दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेले आमी समेस्तांनी निरासपणांत आनी सलवणेन
दैराण मेट कडोवंक आनी तुजेर बरवसन जियोवंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्कींचे बोमोगळ बापा आमचो तुज्या भुरग्यांचो तूं कळमीत आसतना मोग करताय. बऱ्यांतली बरी सर्कींची देणी दिवन तूं आमकां पोसताय. ह्या खातीर उपकारी मनान तुजो उपकार पावडटा. आमी मागले कंडिसान आमकां तूं दिताय म्हणल्यार बरोवशान आमची गरजो तुजे मुखार आमी दवरल्यात. तुजी खुशी वयतर जें कितें तुका बरें दिसता तें तूं आमकां दी. सर वायटांतले आमकां राखून व्हर हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Sărăsna prasovi, tu cați de o purtita. Tu vezi de ni, ca te am sigini, moganti samarpita. Tu vezi de legevi, sărăsna prasovi, tu cați de o purtita. Tu vezi de ni, Kalbi amchi jini moganti samarpita. Udo gowanso gutam savavraso. Udo gowanso gutam savavraso. Mogamcha diniso त्यागांच्या कष्टांचो दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता. मोगामच्या जिणेचो त्यागांच्या कष्टांचो दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता. तुवें दिल्ले जिवीन सरसना प्रासुबी तुकाच देव ओपून दिता. तुवें दिल्ले देणी Kalbi amchi jini moganti samarpita. Tu vendile jivi sarasna prasubi tu kaste vo pundita. Tu vendile deni kalbi amchi jini moganti samarpita. म्हज्या भाव भयणीनो हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मागता तसलेंच म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाने महिमे आमच्या नियक्या पयसेवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमचे बापा आमी तुका भेटोवची देणी तुज्या काकुळतींतून आमच्या हातांत घालताय. तुज्या पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर पसंत जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुज्या पुताची सुचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचाय सोबे आसो. आमची कळसा उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा देव उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सर काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सस्नाक तो आमचो खरो याजक निरंतर पेटोवचो हो यत्न ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पसून बली जावन भेटलेली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पसून वारयलेलें ताचें रगत पियोन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळ बरा संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Covid, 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 dălbara să serviți moto, să
संसार भरला तुझ्या वैभवा स्वर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा मुसगी तुका जय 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 मुसगी तुका जय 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 सर्वेश्वराचे नावे येतात का जय जय सर्वेश्वराचे नावे येतात का जय जय मुसगी तुका जय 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 मुसगी तुका जय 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 बापा खरंच तो पवित्र आणि सगळी तुझी रचना तुका वाकणता कित्याक तुझे दावन जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्म्याच्या सत्तेन सर जीव आणि पवित्रपण उपसता उदित दावन असतन ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एका अशा वर्सा तू समयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणे करता तुका भेटोवच्या कामां हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत जावच्याक तू पवित्र कर तो पराधीन सर्वते राती ताणे मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही समिस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची त्याच परी जेवण जात असताना काल्स घेतली तुका लोभयान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेया ही म्हज्या रक्ताची काल्स नोबिया आणि सस्नीक कराराचे रगत पातकाचे बोक्षाने मेळच्याक तुमचे पासून आणि समेस्त मनशा पासून ते वारोवतले हे म्हजे उगडास करा Bavarta so good burger tobia. Soya Jesu, tuje mora, amin samaramta. जीवन को आम्ही बरगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अद्रेता बापा आमच्या सोडवणेपासून तू तुझ्या भूतान ससलेल्या कष्टा मरणासो त्याच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपण असो आणि सर्गात चढणे असो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आम्ही उपकारी काळजान जिवीत आनी पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात सोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आणि जेजू सवय एक कूड आनी कत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासनीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भगवंत ओंकार मरियेच्या सांजुजे तिचो पती तुज्या भगवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें मिसून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळो ताच्या विनवणे स्वादार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास दवरता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या साकरा लिओ आमच्या भगवंत बापाच्या पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या सगळ्या गोवळ्या आणि मनेरा बराबर तुझ्या पुतान जोडून घेतले सगळे पोरचे संगाती या संवसारात वाटसरी तुझ्या पवित्र सभेक भोवाडतात आणि प्रितीमोगान थीर कर तुझे उजी तू एकठांय केले हे तुझ्या कुटपाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारात तशी पडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दये करून तुझे ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आणि तुझ्या इश्टगतीन ह्या संवसारात अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासांत तुझ्या रासांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू दय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून आमकां बापाची वळख करून दिल्या बापा लागीं मागूंक शिकयला ते मागणे संगता मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र आसा, तुझे रास आमकां येव, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्याक मोक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरेस्परा सर वायटांतले अनवरांतले पिडेंतले अवघडांतले दुखांतले सर रितीच्या वायट वटण्यांतले अकालीक मरणांतले आमकां तो निवार. दय करून ह्या जिवितांत समजताय समाधान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या संध्याक दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबशान अत्रेक केल्याक आमकां तुज्या उदार कापडतीन सर पदकांतले सुटे आनी सर्व आकांतांतले वाटे. सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकाचेर न्हय सुमी आपूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी अनेक वटान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. एकामेका शांती दिवया. संसाराचे पाप काढले आमचे काकृत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमचे काकृत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. त्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात आमी सर्व सुभागी. सुमी आते म्हणजे भितरचे भाग म्हाका भोगना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. जिविताचो स्वादी मोठो जेजू सोमी आमा जिवीत आमकां दिवचो मोगाळ सोमी अज्ञाजितान भुगतां भोवचो जेजू सोमी सर्गा राजांत आमकां आमचो मोगाळ सोमी ये जेजूराया काळजान मुजा ये जेजूराया जिणेन मुजा प्रकाश तुजो पांगय मोगा देवो पेटय मोगा सो सेवेचो फेरिता होय ये जेजूराया काळजान मुजा ये जेजूराया जिणेन मुजा प्रकाश तुजो पांगय मोगा देवो पेटय मोगा सो सेवेचो फेरिता होय. Colpiso moga sago Jesu somi moga nam karak so pagar mo
मोगाचो सेवेचो प्रेरितावोय ये जेजुराया काळजान म्हज्या ये जेजुराया जिणेन म्हज्या प्रकाश तुजो पंगड मोगा देव पेट मोगाचो सेवेचो प्रेरितावोय জীবিদাসো স্বাদি গুডো যিশু সোমি আমার জীবিতাম কাদিম সোমোকাল সোমি आत्म्याची दान गुप्ता बोसो যিশু सोमी सरकाराचा तामका पावसो मोगाळ सोमी জীবিদাসো স্বাদি গুডো যিশু সোমি আমার জীবিতাम कादिम सोमोकाल सोमी आज पहिले बोटी उंड्या आणि वायना रुपार म्हज्या काळजान आयले जेजू हांव तुका अर्गां दिता म्हाका क्रिस्ती कोटा फावो केल्या हांव तुका दिन वाचपाक दिता म्हज्या जिणेंताचे हर एक मेटांनी तूं म्हजे सवे राव गात म्हाका तुजे तोंड पयस वचून सरनाका गात तुजे बेसांव म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर आनी सर्वांचेर जा तूं म्हजो इश्ट आनी राव तूं म्हजो सांगी होगलाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू आराधन तुका जेजू प्रार्थुया. मोगाळ बापा तुवें संस्कारलेलो ख्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं आमकां तारण मेळो तुज्या सताच्या उजवाडांत आमी तिरासाणेन जियो आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताच्या शांती तुमकां धाडटा जास्लीन क्रास्ता हाका हांव उल्हास पटयता तशेंच देवाची विस्तार आशिर्वादां ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर ताच्या आवय बापायचेर कुटुंबाचेर मागता. सोमी जेजू क्रिस्त आमचे सगळे आसो आनी आमकां राखो आमचे भितर आसो आनी आमकां सांबाळो आमच्या मुखल्यान आसो आनी आमकां वाट दाखोवन आमच्या फाटल्यान आसो आनी आमची जतन करून आमचे वयर आसो आनी आमकां आशिर्वाद दिवं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोमिया तुझो संदेश घेऊन कालते बोली आम्ही चलता मुखार तुझेर सोम्या सदा पाते जिविताचे वाटेन फुडें सरता तुझी कृत्यानी याळून हर्षून कीर्ती गायता गीता संगीतान वियोल विज्ञान सर्वेच पोरा तुका वाकंता तुझी कृत्यानी याळून हर्षून कीर्ती गायता गीता संगीतं वियोल विज्ञान सर्वेच पोरा तुका वाकंता. या भुरग्याक आमी दिवपेच्या या पंथाचेर तशेंच बेंतिणीचेर देवाचो आशिर्वाद मागया. प्रार्थना सर्गीचे भोव मोगाळ बाप्पा तूं जावन आसा आमचो रचणार आनी सांबाळणार आमच्या जिविताच्या मेटामेटांनी तूं आमकां राखताय सांबाळटाय तुजो आशिर्वाद आमकां दिताय विशेष स्थितीन मोरये मायेक आमचो सर्गीची आवय जावं तुवें दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आमच्या रक्षणाचें गांवाचें जावन हें पंथ हें बेंतीन तिणेंच आमकां दिलां आसतना हें घालून पयच्या ह्या भुरग्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल तशेंच ह्या पंथाचेर तशेंच ह्या बेंतींचेर तुजो आशिर्वाद घाल तशेंच सदांच मोरये माये मारिफात सदांच ह्या भुरग्याक तुजी आशिर्वादां फावो कर.
दिसांची ही संभ्रमाची काळीज म्हजी फुमार जाला दिनवास पाटोक जेजूक तयार जाला जिणेंत म्हज्या नावाल घडला उडविकासून ताची उर्बेन भरला जेजू तुका थँक यू म्हज्या काळजांत